Subrahmi Karamoria 8:30, 8:36. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुन्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकलो तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र दिसाचे भेटेन पावते परी वाटो घेवचे पासत आमची काळ सामना तयार करूया आणि आमच्या पात्राची दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी स्वर्ग वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सगळें सांगता मनांची करून आनी तोंडांत चालून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो घोर गुन्यांव ह्या पासत मागीर सदांच सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता स्वर्ग वेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बदसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावों सोनिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोनिया काकूत कर आयज आमी मीस पेटयता मिगेल हाच्या आत्म्या पासत ताच्या कुटुंबा पासत तेच परी दायगो आगियार हाच्या आत्म्या पासत आनी केरीत भाशेन आमी मागुया आनी मीस पेटयता 25,000ची वर्सां समारंभता आमारी क्लेमेंट लोबो आनी मिकेला लुजिया रुबेर तांच्या ह्या काजारी जिविता पासत आमी देवा कारगान दिवया मागुया तेच भाशेन अंजूस सोकोर फेर्नांडीस आनी इवॉन फेर्नांडीस हांचे काजाराचे वर्स तुमची मागणी देवा सगळें उबार प्रार्थया सर पदवेदारान सासणाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो परण्यो तुजे कुशल परमणी जाय शकू तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या परण्यांनी भरून वचूं ही आमी मागता आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त ताचो फळ दे पवित्र आत्म्याचे म्हणून जियेन आनी राजून चुरिका सासणाच्या सासणा आमेन कबीरान बरयलेले किती वेळे वाचप दर एक यादनी धार्मीक रिती पाळून दिसपोटी मंदिरान आसता आनी पातकां काडून दवरून सेकंदांत तसल्यो भेटोवण्यो परतून परतून समोर दिता क्रिस्तान जाल्यार पातकां खातीर एकूच येवन केलो आनी तो आतां देवाच्या उजव्याक वचला आनी आपल्या दुस्मानाक देव ताच्या पांयां तळा घालतलो ते घडयेची वाट पळयत आसा म्हणटच एकाच यत्ना वरवीं नितोळ केल्ल्या तांकां सत्नाक ताणें तोपून केली आनी त्याच विशीं पवित्र आत्मो आमकां गवाय दिता
पयलीं तो म्हणटा, त्या दिसा उपरांत हांव ताचे कडेन करार करतलो तो असो म्हणटा सर्वस्पोर. ताच्या काळजान हांव म्हज्यो नेम कायदे घालतलो आनी तांच्या मनान ते विकतले. उपरांत तो म्हणटा, तांच्या पातकांचो आनी कोट्या कन्यांचो हांव आनी उगडास करचो ना. पातकांचे बक्षणे मेळ्ळे म्हणटच तांचे खातीर आनी भेटवण्यांची गरजूय ना. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. मेल्किसेदेका परी एकलो याज्ञीक तूं सचना म्हणया Melquisedeka puri, eklot seklo, याज्ञी तूं सासना सासना. म्हज्या सुमयाक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्या हाताक वच, तुज्या दुस्मानान हांव तुज्या पांयाक तोला घालतलो. जबाब Melquisedeka puri, eklot seklo, याज्ञी तूं सासना सासना. सियोनांतान सर्वेस्पोर राजपदवेची भेटकाठी तुज्या हातान दिता. तुजें स्त्रोत वयर राजवट चलयत्या. जबाब Melquisedeka puri, eklot seklo, याज्ञी तूं सासना सासना. जल्मांतान तूं राजा, पवित्रतायेन उडजोडी. फांत्या आदी दवा वरी तुका हांवें जोन दिला. जबाब Melquisedeka puri, eklot seklo, याज्ञी तूं सासना सासना. सर्वेस्परान सोपूत दिलो. दिल्लें उतर तो बदलचो ना. मेल्किसेदेका परी एकलो याज्ञीक तूं सचना. जबाब Melquisedeka puri, eklot seklo, याज्ञी तूं सासना सासना. घराक बिरावता. ही देवाचें उतर आनी जेजू तो मुक्ती. जाका तो मेळटा तो सचना तोपता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू दुर्याचे वेळेर नव्यान शिकोवंक लागलो, पूण लोकांचो येदो व्हडलो जमो ताचे सरशें एकटवलो की तो ओड्यार चडून बसलो आनी सगळो लोक थोडे उदकाचे देगेक वयान रावलो. ताणें तांकां सदांच शिकोवणी भोपारींनी दिल्यो आनी शिकयता ताणें अशें म्हणलें, आयका, एक भोंवपी भोंवून गेलो आनी भोंवताना थोडे बी वाटेचे देगेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन ते खेळले. दुसरे जबरशे माती नासली तसले खडपी जमनीर पडले आनी सुकण्यांनी येवन ते खेळले. मातयेची खोलाय ना जावन ते बेगीनच किल्लले, पूण वत येतूच करपलें आनी मूळ ना जावन सुकलें. दुसरे काट्या मदें पडले, कांटे वाडले आनी ताणें तें दामून दवरलें आनी पीक जालें आनी हेर बी बरे जमनीर पडले. ते किल्लले आनी वाडले आनी ताका पीक जालें. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. आनी ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलेल्यांनी आयकुचें. आनी तो एकलो आसलो तेन्ना 12 बरोबर
सांगाता आसलेल्यान त्या वेपारीची समजणी ताचे कडेन विचारली आनी ताणें अशें सांगलें, देवाच्या राज्याचे कूट ओळखून तुमकां दिलोली आसा, पूण भायर आसात तांकां पळयता तांकां कांयच दिसना जावन आनी आयकता तांकां कांयच समजना जावन नाजाल्यार ती आपलें जिवीत बदलतीत आनी तांकां भोगसणें मेळत देखून सगळे वेपाऱ्यांनी सांगप. मागीर तांकां म्हणलें की वेपार तुमी नको, तर सगळ्यो हेर वेपारी कश्यो जाण जातल्या. भोंवपी भोंवता तें उतर, जी कोण उतर भोंवतले वाटेचेर आसात ती ही. ताणें तें आयकना फुडें सैतान रोखडोच येता आनी तांच्या काळजांतलें भोंवतलें उतर काडटा. तेच परी कळपी जमेर भोंवतलें बी घेता ती ही. उतर आयकतूच रोखडीच खुशालकायेन ते मानतात, पूण तांकां आपणा बरोबर पाळना आनी चड बगर ती तोगना. उपरांत उतराक लागून कास्त धुमाळो येना फुडें तांचो भावात रोखडोच हालता. आनी कांटे मदें भोंवतलें बी घेतात तसलीं आनीक आसात. ती उतर आयकतात, पूण संवसाराचे हुस्के, गिरेस्तकायेची भूल आनी हेरां वस्तूची आशा येता आनी उतर दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना. आनी बरे जमनीर भोंवतलें बी घेतात, ती उतर आयकतात, ते मानून घेतात आनी पीक दितात, एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या पवित्र पुस्तकान आनी समाजान जेन्ना जेन्ना बोली वो सॅक्रिफायस कोत्ता तेन्ना जायते पावटी ते जनावरांक मारतात. जायते भाशेचे बोली दिवपाक जाता, जावं जेवणाक खाणाच्यो वस्तूय दिवपाक जाता. पूण भोव करून जेन्ना हे जनावर मारतात तेन्ना एके वाटेन एक तातूंतलो समज म्हणटा तो हो की जेन्ना ह्या जनावरांचें हांव जिवीत काडटां, देवा जें कितें आसा तें तूं ताच्या जिवितांतल्यान पयस कर, ताच्या रोगतांतल्यान पयस कर आनी म्हाका बरें दी. हो की समज की ताचें जें मरण आसा तें जनावराचें, ताका लागून म्हाका तरी बरेंपण दी, वायट आसा तें तातूंतल्यान निवारून उडय. हो एक भाशेचो समज. आनी हाका लागून हीं जनावरां दिवप आदल्या करारांत लेगून समज तोच. जावं पातकांक लागून तांचेर घालप आनी तांकां खूंय पयस दवरप, म्हणजे म्हजी पातकां तुजेर घातलीं आनी देवा आतां म्हाका सांबाळानी राख. हेंच रोगत, हेंच जिवीत एक करार असो परतून मांडून हाडटाले देवा सरशीं. म्हणजे पळय आतां हाका लागून हांवें म्हजें जिवीत बदललां, हें जनावर मारलां, पूण म्हजो संबंद परतून तुजे लागीं परतून घट कर, कित्याक म्हाकाय बरो मनीस जावंक जाय. ताचें जिवीत त्या जनावराचें एक फळ कसो दितालो ह्या मनशाक जो हें बलिदान दितालो. इट वॉज फ्रुटफूल फॉर दीस पर्सन. मोगाळ भाव भयणीनो, हेब्रूच्या पत्रांत आमकां तशेंच मेळटा. आनी कांय बरीं उतरां हो हेब्रूचो पत्राचो बरयणार आमकां सांगता की दिसपट्टी मंदिरांत आसात आनी पातकां काडून उडोवंक शकना तसल्यो भेटवण्यो परतून परतून समोरमतात. हे जावन आसात धार्मीक यादनीक, जे रिती पाळूंक दिसपट्टी मंदिरांत येतात ते. क्रिस्तान जाल्यार पातकां खातीर एकूच यत्न केला आनी तो आतां देवाच्या उजव्याक बसला आनी आपल्या दुस्मानाक देव ताच्या पांया तळ्या घालतलो आनी ते घडयेची वाट पळयत आसा. म्हणटोच एकाचो यत्ना वरवीं नितळ केल्यान तांकां सासणाक ताणें संपूर्ण केली. हो एक असलो योद्ध, दीस इज अ कायंड ऑफ अ सॅक्रिफायस, की आमच्या पातकांक लागून हो मेंढरो मेला. तो जावन आसा जेजू. आपणाचें रगत वारयलां आनी आमकां जिवीत दिलां. ताका लागून आमच्यांनी आमचें जिवीत बरे भाशेन मुखार व्हरूंक जाता. पातकाचो भार घेनासतना आमच्यांनी एक स्वतंत्र भुरगीं कशीं देवाची आमच्यांनी जिवीत जियोंक जाता. जेजू मेला, ताणें ती बोली संपूर्ण केला. ही हॅव परफेक्टेड द सॅक्रिफायस. आनी तो परतून येवपर्यंत त्या सैतानाक पांया तळ्या मोस्तिल्या वेळार येवपर्यंत हें आतां जिवीत आमकां दिल्लें आसा. हे दोनू
दोन्ही काळामध्ये आमी आतां जियेतात आनी कशे भाशेन जियोंक जाय तेवूय आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू वोपारींतल्यान सांगता. तो म्हणटा देवाचें उतर जावन आसा तुमकां वाट, एक उजवाड, ते प्रमाणे चलात. तें जावन आसा एक बी, इट इज अ सीड. जायतीं जाणां आमी घेता आनी जिवितांत पाळूंक सोदता, पूण सगल्यांक तितलें बळ ना आनी तितली काळजीदार नात की जेजू खरेंच पातलाव करपाक. केन्ना गिरेस्काय येतली, केन्ना घडये आळशीपण येतलें आनी तें आमकां सगळें नाटक करून उडयतलें आनी आमकां आमच्या जेजू विशीं पयस व्हरतलें. आनी मागीर तो म्हणटा बरें बी जेन्ना बरे जमनीर पडटा तेन्ना पीक दिता, एकाक 60, एकाक 100. हे भाशेन पीक मेळटा. पूण जरी तर पीक आमकां ऑलरेडी मेळ्ळेलें आसा, जेजू मेला, जेजूच्या रोगतांतल्यान आमकां हें पीक दिल्लें आसा. हीज ब्लड इज मेरिटोरियस. ते संपूर्ण आमचे जेजूचे रगत आमचे पासून जें वारवलां तें आमकां सदांच आदाराचें जातलें. आनी हाका लागून इंडुलजन्स जेन्ना इगोर्जमा दिता ते जेजूच्या ज्या बऱ्यो कोरण्यो आसात त्यो केन्नाच सोंपनात आनी ताचे वरवीं आमकां तें इंडुलजन्स मेळटा. आनी आमी मागता आनी पातकाचें फारीकपण मागता जावं जे कोण आमकां त्रास पडपाचे आसलेले मरणा उपरांत ते पयस जातात कित्याक ताच्या रगता पासत. ही ती फळ जे आमकां बी दिता तें एकाक 60, 100. पूण गरजेचें तें बी आमच्या काळजान घेवपाक. तें तर आमच्या काळजान ना जाल्यार ह्या जिविताची वाट, हो जो वेळ काळ आसा जेजू मेले उपरांत जेन्ना ताणें आमच्या पातकां सगळीं धुवन आपणाचेर घेतलीं आनी तो येवचो आसा, त्या काळा मदें हें तर बी आमच्या जिवितान घेनात आनी आमी चलनात आनी आमी तर कोश्टावतात, कांट्या मदें घुस्पतात, संवसाराच्या दायजींनी आनी सगळ्या राटावळींनी आमी सांडटात, तेन्ना हें पीक जें मेळपाचें आसा तें चुकतलें आमकां. ताका लागून बरें बी हांगा पवित्र पुस्तकांत आसा, पूण आमचे काळजां बरे जमनीर आसात, खोडपी जमनीर आसात, खाटयांत मिसळ जाल्ले आसात, ताचेर दवरलेलें आसा. देवा लागीं मागुया पयले सुवातेर आमकां आदार दी म्हूण जाणा जावं आमची काळजां खंयचे जमनीर पडलेलीं आसात तीं. हें तर आमी नको जाल्यार आमी जिवितांत सदांच सांडटलीं. आमकां दिसतलें कांटे लेगून सारकीं फुलां म्हणून. पूण जरी तर आमकां बरें मन मेळ्ळें आनी देवाच्या उजवाडान आमकां कळ्ळें तें कांटे म्हणून, परतून आमी एक काळजी मागुया देवा कडच्यान आनी कृपा तातूंतल्यान भायर सरोन बरी जमीन आमी आमचें काळीज करूंक आनी मागीर फळ दिवंक आनी तें जेजूच्या रोगतांचें फळ मेळ्ळ्यात तें आमच्या जिवितांत अनुभवून मागीर स्वर्गीची वाट धरूंक. देवाचे आदार आमकां सगल्यांक मागुया. बेटोनेचे वेळार गायन करुया C18 पेज 36. कुंडो समोर पिता आमची मना समोर रुया आम्ही कुंडो तयार करता काळजा आमची तयार करूया यादनेक ताका पेटोयता
मोगाळ भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा सर्व काळ्यान सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सगळे सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आम्हाला समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. स्वयंभान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत व्हरोन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचणे वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय. तूं रातां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दळबारात सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गीं तुका जोय जोय. बापा परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणीक कराराचें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हांव जिविताचो उंड आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्याक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजे परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती बागेवन धर्मदुतान सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू शिकयल्ल्या मागणी आमी बरोबर उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर्ग पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवोदकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी बगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोम्याच्या वेळार गायन करुया D31 पेज 64. Mogal Jesuyo, tuyo pavapoy ni Petokyo. Mogal Jesuyo, tuyo pavapoy ni Petokyo. Kazatam charavokyo, jivitam che bodlokyo. Mogal Jesuyo, tuyo pavapoy ni Petokyo.
गोठाय तुझी दितुदी बुजवून आमकां हाड तुजी सोतोस तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी गोठाय तुझी दितुदी बुजवून आमकां हाड तुजी सोतोस तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी मोगाळ जेजूयो तुयो बावा पयली पेटूंक यो मोगाळ जेजूयो तुयो बावा पयली पेटूंक यो प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव बरत्या देण्यान आमची कोरी गोडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं. ह्या आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी बागयोन झुजेचो तेर्स करतले. बागयोंता मदें विचून काडलेलो बागयोन जांच्या पोती आंकवार मारयेचो बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे इश्टा सुम्य जेजूच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून बागयोंता मदें विचून काडलेलो बागयोन जावच्याक पोती आंकवार मारयेचो बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे कधीच तूं आमकां सांडू नाका. पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे इश्टा सुम्या जेजूच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून बागयोंता मदें विचून काडलेलो बागयोन जांच्या पोटी आंकवार मारयेचो बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार बागयोंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय. पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार
वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे इश्टा सुम्य जेजूच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून भाग्यवंता मोदें विचून काडलेलो भाग्यवन जावच्याक पोती आंकवार मरेचो भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे कोणीच तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुसे इश्टा सुम्या जेजूच्या काळजाच्या विनोती कोर आमचे पासून भाग्यवंता मोदे विचून काडलेलो भाग्यवन जावच्याक पोती आंकवार मरयेचो भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाकाय पावतो आमकां आमच्या कंताच्या आनी मरणाच्या वेळार भाग्यवंता जुजे इश्टा सुम्य जेजूच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक कायन कोरया T20 पेज 212. Calche ratentli fantia poritu Mare udetai Ache prithvice surya voritu Rane por zoltai Tum favoritu tuja puण्याचो dom शिंपडायताय तुझ्या पायाशी पोरमळ जायांचो सगळ्यांक